राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्ले हांणी गणेश गांवकर हांकां हंगामी सभापती पदाचो सोपूत दिलो. नव्यान वेंचून आयिल्ल्या उमेदवारांक सोपूत दिवपा खातीर राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्ले हांणी विधानसभेचें खासा अधिवेशन घेवपाचो आदेश काडला. वेंचून आयिल्ल्या आमदारांक सोपूत दिवपा खातीर गणेश गांवकर हांची हंगामी सभापती म्हणून नेमणूक केल्या. विधानसभेची कार्यकाळ 15 मार्चाक सोंपता. ह्या दिसा वेंचून आयिल्ल्या उमेदवारांक आमदारकीचो सोपूत दिवपाची कार्यावळ जातली. आमदारांनी सोपूत घेतले उपरांत नवी विधानसभा घडयतले. मंगळारा सकाळी 11:30 वरांचेर खाशेले अधिवेशन सुरू जातले. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी राजिनामो दिले उपरांत राज्यपालांनी पयलीची विधानसभा बरखास्त केली. डॉ प्रमोद सावंत हे सध्या काळजीवाहू मुख्यमंत्री आसात. निकालाक 3 दीस जाले तरीकूय भाजप विधीमंडळ फुडाऱ्यांची वेंचणूक जावंक शकली ना. Having been elected a member of the Legislative Assembly of the State of Goa, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and dignity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter.